मोगाळ म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणांनो, आयज हांव सांजच्या वेळार म्हगेली मोगाची भयण बिल्मा आंद्रेज तेका मायणा हांडी लागीं पावरफूल कोडेगाद आंगोण्याचो खुर्सा लागीं तेका घेवन आयला। आनी तुमी जाणात ताजे कोश्टांचे जायते दुडू आयल्यात हो आमचो मायणेचो खाणीचो पुरीस ताजे दुडू कोश्टांचे परत दितलो म्हणून आमी विस्वास दवरून आयल्यात। आनी देवान हे मायणे खाणीच्या खुर्सान ताजे मनांत घातल्यार पुरो ताजे कोश्टांचे कितकून घाम बारोवन ताणें दुडू कमायले आपल्या भुरग्यांक पासून ते मेवतले म्हणून हांव हे खुर्साची ताका घेवन आयला ताका विस्वास दिवपाक। आनी हे कोर्सान हांव जे ताजे दुडू जितले जाणांनी खायल्यात लाख खायल्यात ते मेवले जाल्यार हांगासर गरिबांक आमी जेवण दितले। जरी तो ते येवंक लंडनसान पावना जाल्यार हो मिनी फिलीप कोस्ता ह्या खुर्साचेर हात दवरून सांगता ताचे नांवान म्हजे मोगाचे भयणीच्या नांवान हांव जेवण दितलो। त्याच कामाक लागून आयला। पोट मारिना ही मायणीची हांड ऑक्टोबराचे 20 तारखेर जाता पळयात। आनी जे कोण ताजे दुडू खायल्यात ते इजी अशें सजमतात आपल्याक पोसतले बिल्मा आपल्या लागीं विचारना अशें चिंतता त्या मनशांनी लाख ताजे 10 लाख खायले जाल्यार करोडांनी ताका लुकसाण जातलें। बिरमोत केन्नाच खायनाकात कारण म्हजे मोगाचे भयणीचें दूख म्हज्या ओड्ड्यार दवरून हे वेळार तेका मायण्या हांणीचे घेवन आयला। आनी आख्खो संवसार लोक जाणा तुमकां वायट आमी कांयच मागचें ना। जें पळय तुमच्या जिवितान वायट येतलें दोतोरांक तुमी करोडांनी पयशे घालतले ते पयशान तुमच्यान जिवीत परत नव्यान घेवंक जावचें ना। बेसांव जाय आशिर्वाद जाय आनी लोकांचे मागण्याची गरज जाय। आनी ही म्हगे मोगाची भयण बिल्मा तुमच्या तोंडार मुखार आस्त्या तोंडांनी येयल्या होरी पूण काळजांक ताजें दूख पळय आसा न्ही तें लिपोवन दवरता। आनी हेच कारणाक लागून म्हजी 1 तारखेर मार्चाची टिकेट आसलेली ती हांवें फाटीं घालून म्हजे मोगाचे भयणीक लागून हांव रावला। तुमी गोडी वायट चिंतात हो खुरीस आसा म्हजें आनी म्हजे मोगाचे भयण बिल्माचें रिलेशन कितें आसा तें तो देव जाणा। तुमी लोक कितें उलय जिबेक आडासना आनी तूं म्हजे मोगाची भयण कितें तरी 2 उतरां उलय कांयच वायट उलयनाका तांचें बरें जावं अशें उलय। म्हजे मोगाल भावा भयणांनो बरें हांव इतलें डिप्रेशनान गेल्लें पूण फाटले 2 इयर्स पूण आतां सद्याक हांव बरें आहा आनी हॅपी आहा तुमकां दिसता आसतलें हॅपी हांव टेन्शन घेयना काय म्हज्या भुरग्यांक सांगात हांव खुशाल आसा सारकें एकदम। आनी ही मनशांनी म्हाका नागयलां फटयलां ही सामकी ट्रायंगल आहा म्हाज्या जिवितान ट्रायंगल रावंडसान जावं ना जिवितान रावंड जाल्यार न्हू दूख आपशी हेडोन वयता आनी ट्रायंगल तो पळयता म्हाका तिनूय ही 3 आहाय ती लिब्रामेती जिगोजे फाटल्यान एक फातोर्शी कपला कडेन आनी 5 जुसेवास मोनुमेंट ती सोल बारीकसाण सांगतलें मागीर हांव पूण हांव हांडी पुजा कडेन म्हाका बाबान हाडला आयज हिंगा हे स्वातेर पूण हांव चलोवन घेवन येयलां तेका हांव चलोवन घेवन येयलां। म्हाका जावपाक जाय सोत वाट आनी जिवीत सोत जावपाकूच जाय म्हाका जिते आसतनाच मागीर मोत्तोकच म्हाका कांय नाका। आनी फरत म्हूण सांगता हांव मेलें म्हणटच न्हू रेस्ट पीस कशें जावपाक ना ही तिगांचे मदें मागीर ट्रायंगल चड म्हाजो जीव आयलो ट्रायंगलान आनीकूय हात दिवपाचे पयशे म्हाका लोक पूण ते दिताय ती आनी दिल्या थोड्यान दितली ती म्हाका सगळीं कळ्ळें न्हू पूण ट्रायंगल हांवें न्हू ती चड म्हाजो सामकी तोपून काळीच म्हणजे काळजाक बुराक केला सारकी ट्रायंगल सारकें लिब्रामेतीच्या हाटल्यान सारकें ट्रायंगल लिब्रामेती कोणेसन पात्रोशी कपेल पात्रोशी कपेल 5 जुसेवास मोनुमेंट मागीर वचून लिब्रामेती कडेन कळ्ळें न्हू तिगांय न्ही तुमी बरी चिताय कशी आसा तुमी चिताय तुमकां एक वरस एक वरस चिताय तुमी फिल्मां तुमकां कितें केलां आनी तुमी फिल्माक दिवपाक जाय दिवपाक नाका तें हांव तुमकां कांय सांगना तुमी बरी चिताय बरे भाशेन आनी मागीर न्हू हांव घेवपाक ना ते पयशे दिल्या तुमकां आनी तुमकां सुसेग मेळपाक ना तो म्हाका नागो तुजे नातरांक पोतरांक करूंक चिंतनाकाय कळ्ळें न्हू सुसेग आसपाक ना तुमकां मेळपाक ना सुसेग तुमकां पळयाय हांव तुमकां सांगता म्हाजें कार्ड आसा सांगता हांव कितें 1 पावंड रोडार हांव चलोन येता सायकलीन काम करता वचून येता म्हाज्या हातीक घाय जाताय हांव रोडोन थिंगा आहा म्हाका वचपाक गरज आसना म्हाज्या सुसेगाद रावता थिंगा वारके म्हाज्या सुसेगाद राव आतां पूण रिणांक लागून तुमची रिणां हारी करून हांव काम करता म्हाज्या चेडवांक काजार जालें 1 चार म्हाज्या चेडवाक दिवंक ना हांवें
काज जालें तेणें आपण हूद केलां काज जाला म्हणजे चेडूं कळ्ळें न्हू तुमकां दिसता पळय म्हाजें एक एक दूख न्हू पूण केन्ना बरें जावपाक ना खरें सांगता हांव केन्ना जावपाक ना सुसेग मेळपाक ना जिवितान तिगाय मनशांक लिबरा मेथी हाटल्यान पात्रोशीन कपला कडेन आनी 5 जेवाज म्हणून ट्रायंगल सारकें थोपयता तुमी तिगाय म्हाका ओके इतलें सांगता लास्ट हांव देवाक आर्गां दियात अजून पर्यंत निन्नान देवाक वाते पेडूंक ना हे म्हजे मोगाचे भयणीचे कोश्टाचे लंडन शारांत गांवारून दुकां घोळून तोणेंत मरोन आपले धुयेक काजार करपाक ताजो 1 रुपयाची ताका कितें करूंक मेवना तुमी हायल्यात ताजे कोश्टाचे दुडू तोणेंत मरोन काम करता हांव आयज वात्यो पेटयना पूण फकत तुमकां एक ओरोस राव बाबा एक ओरोस राव हे कोरोस तुमकां हांव टायमींग दिता आनी म्हाजे मामीचे कोश्टाचे बाबा जोक मामीचे कोश्टांचो रावन दिवचो ना हो पयलो तुमकां म्हजो मिनीन फिलीप कोस्ताचो विनोदी कारण तुमकां कांयच घडोना जावंक अद्यांक न्हू माय पाय भायर रावन कोत्ताय भुरग्यांक आपलो जोक सेट बा पूण म्हाजे मायन पायन म्हाका हिंगाच गोंयाच रावन जोक सेट बा दिल्लो तो घालूंकच मेवना म्हाका प्लीज तुमी दियाय हाडून दियाय भायर पूण उडयाय बोलकार म्हाज्या तुमकां नाका खुशी उलोवपाक विल्मा इतलें वायट हांव रेडी आसा मोगल्यान उलोवपाक तुमचे कडेन पूण तुमकां दिसता हांव रेडी आहा बाबा तेंका उलोवपाक सगल्याक बाबा पूण आयज हांव तुका रिक्वेस्ट करता आयज वात्यो पेटयची न्हू ना ना नाका एक चान्स दिया तुवें सांगला न्हू वात्यो पेटयल्यो न्हू मागीर वात्यो पालूंक जायना आनी तेंका तेंचे पयशे घेवपाक ना मागीर दिले बाबा पयशे पळय वाती आहा हिंगा आयज हांव तुमकां सांगता हांव पेटयना पूण हेज्या फुडें 6 म्हयन्याचो टायमींग दिता मिनीन फिलीप कोस्ता मायणा हांडीकूच्या आनी त्या उपरांत मागीर तुमकां टायमींग मेवचो ना आनी कितें ती तुमकां दाखयता यो आनी मागीर बाबा पयशे मागचे मागीर नाका ते मागीर ते तेंका ते देसाकूच पुरो ते मागीर ते हांव खंयचे तरी कोडयेन काम करून म्हाका घोट किंवा किडनी तरी विकून हांव पयशे दितलो पूण कोंतान हे तांकां मेवतलें पूण केन्ना तरी केला पळय ते गिरेस्काय मागीर नात्रां पोत्रां हांगा वचना ती मागीर हांगासर तुमकां गायली न्हू जाल्यार मागीर तुमची कितें जातलें तें म्हज्यान सांगोंक जायना तुमकां जेन्ना काम ना न्ही तेन्ना आमगे विल्माबाई सजमोतले तुम आयज काम जोटाय इतलें करून तुमी जोड पासून ताजे थोडे पयशे दिवपाक जाय नाल्यार कोट्टी नाक दोडायन मोराय काम ना ते दोन सजमताय तुगे माय बरना बायल बरना सजमताय फाटी रावतले पूण पार्टी करताय मरे बाबा व्हडली व्हडली भुरग्यांक बरी पार्टी करताय भुरग्यांक बरी ड्रेस घाताय केक सांगूंक ना घरा तुम्ही बर्थडे पार्टी करताय शो मारताय करताय हांव म्हाका कोत्तलें ना बाय रावता तेंका एक वरस कांयच बिनाका आवाज करया हांव भिना बाबा देवाक देव हा न्हू काळजाक घोटाय दी तूं मत एकल्याच देवाक हें करता सरेस्कार नमस्कार करता सारकें तूं मत गामू ती चोयताय कारण पूण सांगला हांव मेले आसतना रेस्ट दीस कशें जावपाक ना हांव हालयतलें बेड बेड सगल्यांचे बेड ते घरान न्हिदताय पळय दात्रां पोत्रां हालयतलें हांव आनी हो आमगे बरें रेस्ट जावपाक ना पयशे मेवले बगर मायणी हांडीचो खुरीस आख्या वर्ल्डाक तो केन्ना तुका दुकान दिवन तुका त्रास सांगाल केन्ना वचना तो म्हाजे घराचे लोन काडून तूं व्हडलें मी करता आनी म्हाका सांगता दिले म्हणून आयजता फाल्यां दिता म्हणल्यार म्हाका फटयता मागीर चेडूं काजो जालें म्हणटच पळय हिंगा देव हा सगल्याकूच देव हा पूण देव न्हिदोंक ना देव टायम घेता तुजेर हसलें येतलें दुयेंस न्हू पळय तूं मागीर कशें मोतल ते मागीर तो विल्मा न्हू लाजराची सोबारा लाजराची बाबा लाजराची एका तो राजा सांगता मागीर लाजराक धाड म्हूण तेबो धाडू लास्ता उलपतलें पूण विल्मा येवपाक ना उदक तेंबो घालूंक तुका मिनी फिलीप कोस्ता ना मिगे मोगा भयणी विल्मा इतलें करून तुमकां हेल्प सांगाता आसतलो आख्खो संवसार दुस्मान जायत पूण मिनीन फिलीप कोस्ता मिगे मोगा भयणी गेली केन्ना दुस्मान जावपाना काजार जावन बायल भुरगीं म्हाका सोडतो यार वचत वसाय गेटोस म्हळ्यार मिगे मोगा भयण केन्ना सोडपाना आय लव यू मिगे मोगा भयण सासना तुवें पळय म्हाका राखील आनी तूं कोणें राखील ना पूण तुका मरे बाबा भिताय ते म्हाका फोन करताय बाबाक सांगो हें कर तें कर कांतार बरें जालें सगळें खरें सांगता बाबा हिंगा एक प्लेसीर येयला न्हू ते नांव सांगता हिंगा तेंच्या ती घरां तेमी फोन करून म्हाका सांगला बाबा बाबाचे कांतार टू गुड म्हण खरें सांगता फुट मारना तिका म्हाका फोन केला 3 जाणांनी आपण दिसालें म्हणून हो म्हूण दिसालें मुगो पूण कांतार ते सामकें एकदम बरें म्हणला म्हूण म्युजिकल प्रोग्रामाक
नाईल म्हणाले रिस्पॉन्स मेळ्ळा लोक भो मातायले सारखे पेडा मुठाय पळय तो हे दोळ तियात्रीस आनी आमी कचरो तेणे म्हाका इंट्रोड्यूस करता आसतना तुम्ही ऐकात मिनीन फिलीप कोस्ता युट्यूबार फामाद आसा तो येता युकात तुम्ही जाय तो म्हाका आदार केला आनी या पुस्तकाक तुका स्पेशल कित्याक पयलें घातलो कितें करूंक जाय तो करतलो सामकें पण आनी कोण म्हणटाय न्हू हिंग्सांनी थोड्यांक बसकाळ्यो भुरग्यांक काजार केले भुरग्यांक लंडन बाबा लोकांक न्हू आनी बाबा बस काडून एकूच बस काडून म्हाजे विचारू तेमी आनी कितले बसी काडल्यो पूण दिला बाबा आनी आजून बस म्हाका दिवळ कोत्ताय एनी टायम ते रोज जेवपाक हावपाक घे म्हूण बाबा ते उपकार आसून काड जाण न्हू हे कितें रे बाबा हिंग आंगवण आतां केली पळय न्हू की तू हुंचे कंट्री आसूं तू घेवपाक मेळना देखून जाल्ला तू स्पेशल मॅडमीक झगडो आनी हिंगा जे पळय गरीबांक जेवण दिता पळय म्हळ्यार कामां जाले म्हणटूच हांव करतलो 100% हांव आज बरें स्वता केन्ना भिनाका लिब्रामे ते हाटल्यान ना घर ना तेजी नोंदी नॉन प्रूफ आहा ती येवपाक जाय ती तो रेयना न्हू तिका कितें बघतलो ते पळय हांव सांगना तूं तूं पेपराक घेवन तूं गेल्लें विटनेस तुका नाय पेपरां सोगलीं ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स भुरग्यांक दाखय भुरग्यांक तेजी खबर ना काय तू नोंद तेजी तू कित्याक येयला जाल्यार पेपाचें दोन ना बाबा एक्स्ट्रा काय ना तू यो सांग आपण पेपरां वयलीं दिल्लीं आपण केली बिल म्हाका केलें काम खबर न्हू मरे बाबा ना मोठे फोटो मारता भायर काडले पण म्हाका हांव फोलगीस न्हू एक पावंड कोण रोडटा एक पावंड चलोन भोंवता चलोन म्हाज्या दिम्यान सायकलीन भोंवता हांव लंडनच्या गांवान दुसऱ्यान पयलीं आपूण जेयलें म्हणटा हांव वळखोन धाडनी पूण तूं पोटा भूक मान येता दुसऱ्या जेवण दिता स्वताय आनी त्या कश्टाचो फळ दुसऱ्यांक हांव पण बरी सिटमी जाली बाबजी मायकूय लागून तुमी आतां एक्सरो जाला ना रे बाबा पूण हांव आज मोपसान तूं म्हाजो भाव लोक कितें म्हणून केला कोणाक केअर करना भुरग्यांक सांगला हांवें हिंगा हाती मिनी फिलीप कोसाची पॉयंट हिंगा लविंग आमी ब्रदर्स कितें जावं तें लविंग आमी दोगांय काजांतले आमी दोगांय एकामेकाच्या घरा हाती तेंची मामा हांव येल मानू म्हागे घरा कडेन आमगे मायन कितें सांगलो हांव बरो संवसारान आसतना गेले ते पाडयलं आपण या संवसारान आसूं ना आसूं मिनीन काजार जावंक जायनाका मिनीन बेस्ट भायर देखून आहल्या म्हणजे मोगा भयण म्हणजे धूव दुसरी बिलमा केन्ना लायफान बाबा तुजी सगळी भयण्यो म्हाका सांबाळ्ळा भयणी भाव जमाय बरी कोताली अजून पासून म्हणून कोताय आतां बाप तूं नाहलो घरा पळय भावान पळय म्हाका सॉफ्ट ड्रिंक दिवन सर्विंग करून काटलेट खावपाक बरें करून दिलें सगळें बरें करून केलें भावान दुसरो भाव येयलो धांवन दुसरो भाव तो येयलो फोन करता तुका आपयला तू हुंय तो तुका आपयला तुका हुंय दुर्लायज कर म्हणजे हांव येता म्हणलें न्हू तूं येता म्हणून जाणा तूं हुंय तुजी मनशां रे बाबा ती तुजी मनशां बरी मनशां ती व्हिडिओ शेअर कर काळजांतल्या देवा कडेन मागाय म्हाज्या पासत थोडी मिगेली वायट चित्तली पूण ही मिगेली काळजाची आनी मिगे काळी एक सदांकाल आस आनी मोर जाय ते आमी झगड्या तूं म्हणलें हांवें विल्माची व्हिडिओ केला मरे हांवें विल्माक सांगलें म्हजे वायट उलय आनी हांव विल्माची वायट उलयता सो ह्या म्हळ्यार कितू जाण जेलस जाता आनी कितू जाण हुशाल जाता ते आमी आज पासून आमी केन्ना इसरलो ना तुम कितले वायट उलय देव जाणा आमी हांव आनी म्हगे विल्मा म्हाका भयणी कितली आय लव यू कितली झगडो आमी कितली झगडो बरें कर जाता तुला व्हिडिओ शेअर कर